बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्मिया जेशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. वोकाच्या भयणी भावानो, आयज 1 म्हयनो वयर जालो आमच्या गोरेब्यांत व्हड दूख आयला. आपल्या आवय बापायक आपली मोगाची धूव उणी जाल्या. आपल्या भाव भयणाक ताका आपली भयण उणी जाल्या. चिती नासलेलो वेल येवन ताच्या धुवेक भयणीक मनान गिरासली. ताका फुडलें लांब जिवीत रावतालें. ताच्या जिवितांत जायतें बरेंपण पळोवंक ताच्या घरच्यांक आवडे आसले. एकाच किडा भितर सगळे फिसकटून गेले. तोंडेच पिरायेर मरण येता तेन्ना देवाचेर आमी शिंटाव, पूण देवाच्यो वाटो आमच्यो वाटो न्हय. देवाची येवजण आमची येवजण न्हय. ग्रेटा आमचे भयणीन आपल्या थोड्याच वर्सांच्या जिवितान जायतें बरेंपण शिपडायलें. बरें सोबत घडूंक आनी तें बरे भाशेन सांबाळूंक ताणें जायते तेकोस घेवन तरेतरेनी उर्बेन भार घेवन भारी वावुरलें. आयज येद्दां 1 म्हयनो वयर जालो देवान ताका आपणा चडशी आपोवन व्हेल्यार आनी आयुश्येकी ताची विनाची कूड UK मातयेक लायता आनी आमकां ताच्या लागशिल्ल्या घरच्यांक तशेंच ताच्या इश्टमित्रांक ताच्या तोंडार एक निमाणी नदर अनिमाणा आद्योस लेगून करूंक मेळोंक ना म्हूण आमकां खूब खूब दूख भोगता. फुड्या दुखीच्या वेळार पासून आमी ताच्या जिविता पासत देवाक वाकणटा आनी मनांतल्यान बरवसो सोदता. तर जेजून आमचे भयणीक ताच्या संवसारी यात्रेन ताच्या अस्कोतायेच्यो चुकी आनी अपराध भोगसून आपल्या पुनर्जिवंतपणान आनी साश्टीक जिवितान फोंडांतले उठयल्या पुरो म्हूण ह्या दिसा बलिदानान खतखत्यान मागुया. भाव भयणीनो, हीच भावना आमच्या काडसान मनान दवरून देवाची खुशी मानून घेवन ह्या आमच्या भयणीक देवाच्या हातान घालून तिका सगल्या पातकांचें बोगसणें माफी आनी सुटका मागून आनी तिच्या आवय बापायक आनी भावणाक आनी हेर सगल्या गोच्यांक उजवण मागून ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमी तयार जावया. मागून आमच्या पातकांचें बोगसणें दूख धरून सगल्या आमच्या पातकांची. हांव पातकी ईश्वर परमेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उदारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परमेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. भोव कोनवाड्या देवा, सदांच दया करूंक आनी बोगसणें दिवंक तुजो स्किरीत गूण म्हूण आमी सत मानता. क्रेता तुजे दुवेक आनी आमचे भयणीक ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. तुजेर भावार्थ आनी बरवास दवरून तिची येयली.
तर सासणाचे सूख बघूंक तुज्या गोपान तिका घे म्हूण खालतेपणान आमीचे लागीं मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्तांव देशी तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. Amen. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायल पोरचे आयक, तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देस दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जें हांव तुमकां आज नेम आनी कायदे शिकयता तांकां चोत्रायेन चीत दियात. हें जाणो जायात, जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसांत ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या नेमा कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटली, आनीक खंयचोच लोक ह्या व्हडत्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्या व्हडत्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या व्हडत्या लोकांक आसतीत. पूण चोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात, पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कळीत करात. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जिवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक फोंडान घातल्यार 4 दीस जाल्ले. बेतानिया जेरुसल्याक लागींच आसले, सुमार 3 किलोमिटरांची वाट. आनी जायते जुदेव मार्ताक आनी मारयेक ताच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवंत जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवणपणाच्या सुमयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतीपाट केलो, पुनर्जिवणपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, वय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावनांनी भयणीनो, सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां त्या प्रमाणे क्रेटा ह्या आमच्या भयणीची कोड आस UK मातयेक लायतात. आनी ह्या सुमयार ह्या मरणाचे मीस, इतराचे मीस कशें आमी हांगासर करून देवाची काकुटीक उलो मारता. भाव भयणीनो, तशेंच सांगलां त्या प्रमाणे देवाचे गूट देव जाणा. आयज मनीस आहात, भारी वावुरतात आनीक आपल्या जिवाचो परामोस करतात, पूण तांच्या हातांत तांच्या जिविताची राखण ना. खूब लोक आसा जो मरनाक आशेतात, पूण तांचेर मरण कशेंच येना. थोडो लोक कोमान पडलेलो आहा वर्सांचीं वर्सां. कोमान पडला ती पाड तर रावता आपणाचेर मरण येतलें काय म्हणून, आनी घरांतलोय रावता मरण येतलें काय म्हणून, पूण मरण येना. मरण पयस पयस वेता. पूण ज्या मनशांक आमकां अदीक मोगाचीं, अदीक लागशिलीं, अदीक गरजेचीं आसात, तांकां मरण लागीं लागीं येवन मरण गिरासता. हाचो अर्थ आमकां समजना आनी समजोंचोय ना. आमचे वतीन आमी घडये जाय ती कारणां सांगतल्यो. थोडी घडये आमच्या मनांत वेतलीं, थोडी घडये मनांत वेची ना. पूण म्हाका भाव भयणीनो, एकूच मनांत आमी दवरुया, आमी आमचो मोग कोत्ता, आमी आमच्या मनशांचो मोग कोत्ता, ताच्याहून चड सर्गींचो बाप आमचो मोग कोत्ता. आमकां आमचो आवय बापूय, भाव भयणी, इश्ट मित्र आसात, ही पळय आमचो मोग कोत्तात, ताच्याहून चड सर्गींचो बाप आमचो मोग कोत्ता. इसाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले आमी वाचप आयकता. थंयसर कितें सांगता पळय, 14 दर. हांव तुका केन्नाच विसरचो ना. म्हज्या हाताच्या दाळटाचेर तुका हांवें खांतोयला. तुज्या आवय बापूय पर्यंत तुका विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. म्हज्या हाताचेर तुका हांवें खांतोयला. हांव तुका केन्नाच विसरचो ना. एका सुमयार तुज्या आवय बापूय लागून विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. भाव भयणीनो, हीं उतरां उलयता ती, हें उतर देवाचें उतर इसाइयास प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान. हें उतर आमकां सांगता की आमकां आमचो मोग आहा, आमच्या मनशांचो मोग आहा, ताच्याहून चड आनी चड देवाक आमचो एकल्याचो मोग आहा. आनी जें कितें पळय देव कोत्ता तें आमकां समजना. एकूच वस्त आमच्यांनी करूं येता, सायबा तुवें केलाय तें बरें, ताच्याहून बरें आमचे लागीं आनी जावचें नासलें, म्हणून तुजेर आमी पातयेता. हें जावपाक जाय आमचें मागणें. आनी हें मागणें तर जायत जाल्यार हें मागणें न्हूच मेल्ले आमचे भयणीक, पूण आमकांय फायद्याचें जावन आमचोय भावार्थ नवसरूंक उपकारतलो. शुभ वर्तमान आमी आयकलां. थंयसर आमकां सांगलां मार्ता जेजूक मेळूंक वेता. मारिया घरांत रावता, मार्ता जेजूक मेळूंक वेता.
थंयसर आमकां दोनूय दिश्टी पडटा. एके वाटेन मेल्या उपरांत आपलो भाव मेल्या उपरांत दूख ती परगटायता आनी दुसऱ्या वाटेन भावार्थूय विचारता. जेन्ना मार्ता जेजू सरशी पावली ती म्हणटा सायबा तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी जेजू म्हणटा तुजो भाव परत जिवन जातलो. आनी ती म्हणटा आतां हांगासर भावार्थाचेर सायबा तो निमाण्या जिवणपणाच्या दिसा परत जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा. म्हणजे एका वाटेन मेलाय म्हणून जाणा आनी जिवंतूय जातलो म्हणून जाणा. मन्नांची दूख भोगता आनी जिवणपणाचो संतोश आदी फुडें लागीं हाडटा. हें आमकां गरजेचें आमच्या जिवितांत. मन्नान म्हाका काडपाक न्हू सगल्यांक आमकां दूख कोणाक दूख भोगना. जरी तर मन्नान कोणाक दूख भोगना जाल्यार ताका मनीसपणान कितें उणें आहा. मन्नांत दूख कोणाक भोगना म्हणना. मन्नांत रडणें कोणाक येना म्हणून आहा. ते सालोनिकारांक बरोवन भाग्योन पावलो म्हणटा तुमच्या मेल्ल्या विशीं तुमी रडो नाका अशें म्हणना तो. मेल्ल्या विशीं रडो नाकात म्हणना. रडप म्हणटा तें फायद्याचें. कुडीकूय फायद्याचें आनी ओतम्याकूय फायद्याचें. नाजाल्यार तुमी पळयात एक मनीस रडटा तो स्वस्थ जाता. रडना तो कश्टवता. म्हणून रडप म्हणटा तें अशक्ताय विकनेस न्हय. रडप म्हणटा तें दूख कशें न्हय. रडप म्हणटा तें फायद्याचें आनी गरजेचें. तितलेंच न्हय रडप दाखयता कितलो मोग आमकां त्या मनशाचो आसलो पळय तो. तर भाग्योन पावलो आमकां कितें सांगता रडो नाकाय म्हणना. बोरवांसो नासलेल्या मनशा पोरी रडो नाकात. थोडो लोक कितें करतालो अनबाडती माथ्यारात दवरून सायबा जालो संवसार काबार आनी कांय ना इतल्यान कोबार असले रडो नाकात म्हणटा तो. बोरवांसो नासलेल्या मनशां बरी रडो नाकात. बोरवांशाची मनशां कशीं रडात. रडात म्हणटा रडो नाकाय म्हणना. रडात रडात बोरवांसो नासलेल्या मनशां कशीं न्हय बोरवांसो आसलेल्या मनशां कशीं रडात. कित्याक आमची एक भयण आमचो एक भाव आमची इगोर्ची ना जाली म्हणून दूख जाली ताचो जागो आमकां मेळना आनी म्हणटाले ते भाशेन निमाणी नदर घालूंक आमकां मेळोंक ना आनी आमकां दूख जाल्या हे बाबतीन रडात. पूण तातूंत बुजवण घेयात. मरण गेल्या पळय ती जनवरां भाशेन मरण काबार सांगना. भावार्थ आमकां शिकयता ह्या जिवितांतली उतरोन दुसऱ्या जिवितान गेल्या सुखाच्या जिवितान गेल्या हाचेर पडून तुमकां बुजवण घेयात. म्हणटच म्हाका बाबडी न्हू परत म्हणटा रडो नाकात म्हणना. रडप फायद्याचें. रडप गरजेचें. रडप दाखयता आमकां कितलें आमचो मोग त्या मनशा सवे आसलो पळय तो म्हणून रडूंक जाय. पूण बोरवांस आसलेल्या परी न्हय. निराशीपणान न्हय. सगळें काबार जालें म्हणून न्हय आनी कांयच उरोंक ना म्हणून न्हय. मेला तो मनशाचें निसणटण सत्यानाश जालो. एक मन जात मरता सुकणें मरता रूख काबार जाता भाशेन काबार जाता ते भाशेन न्हय. पूण बोरवांस आसलेल्या मनशा परी मारतान आपणाचो भावार्थ उच्चारलो आनी भावार्थ उच्चारून ताणें सायबा तो निमाण्या जिवणपणाच्या दिसा परत जिवन जातलें म्हणून हांव जाणो. बाबडे न्हू ह्या बोरवांशान आमी ह्या मिसांत वांटो घेवया. क्रेटाय आमचे भयणीचे आवय बापूय भयणी आनी इश्टगोची घरकार आनी भुरगीं आनी हेर आसात ताका हितूक क्रिस्ती भावार्थान ताका आनी सगल्यांक आमकां हितूक क्रिस्ती भावार्थान मानून घेवंक आमकां आदार मागुया. देवाची बुजवण मागुया. व्हडल्यांतलें व्हडलें आमचें काम जें आमच्यांनी करूं येता देवाची कुशीर राजी जावं हें जावन आसा व्हडलें मागणें. आमच्यान आतां कांय करूंक जायना. परत कांय आमच्या भयणीक हाडूंक जायना. परत कांय ती आमकां मेळना. त्या बदलेक निराशी जावच्या बदलेक सायबा तुवें केलाय ती वाट तुज्यावून आमकोडे बरें करूंक जायना आनी आमकां त्या आमच्या भयणीचो मोग आहा ताच्यावून तुका चड मोग आहा आनी तुवें केलाय तें मोगानूच केलाय जाल्यार आमी तुजेर पाती येता आनी तूं कोत्ताय तें केलां तें मानून घेता. हें तर आमी करीत जाल्यार हें आमचें मागणें करीत जाल्यार हें आमच्या भयणीकूय फायद्याक आमच्याय बुजवणेक आनी देवाच्या मानाकूय उपकारतलें. तर बाबडे न्हू ही भावना मनान दवरून ह्या मिसांत वांटो घेवया. मेल्ल्या आमचे भयणीक सासराचें सूख देवान फावो करचें. ताच्या फॅमिलीक हें दूख क्रिस्ती मनान मानून घेवंक आदार दिवचो. देवानूच तांकां बुजवण दिवची आनी आमी समेस्त जें आतां ह्या मिसांत वांटो घेता तांणी तिच्या पासत मागून तिका सासराचें सूख मागतना आमच्याय मरणाचो उगडास धरून
आमी आमच्या जिवीत बऱ्या कन्यांनी भरून आमी आमच्या जिविताचो शेवट बरे भशेन करून आनी आमच्या भयणी बरोबर एक दीस सगळीं जेजूच्या सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां भितर सरूंक फावो जावचें म्हणून मागुया. मेल्ल्यां पासत मागुया, मेल्ल्यांक सासणाचें सूख, जिवे आसा तांचे पासत मागुया, कुडे आत्म्याची भलायकी आनी आम्हा समेस्तांक आमच्याय मनाचो उगडास दवरून आमच्याय मनाचो उगडास दवरून बरें जिवीत जिवन बाबडे न्हू बरें करून करून आमी थकल्या जाल्यार आनी बऱ्या कन्यांनी तर आमचें जिवीत आमी सोंपयलें जाल्यार देवा मुखार बऱ्या वावराड्यांक पळय बासायलेले आसात ती मसुरी आमकां मेळटली. आमच्या जिवितांतले पातोक पयसावया खरेंचवान आमी आसा. मन बदलपाचो काडवो, देवाचे पोत्तून येवपाचो काडवो, फाटलें जिवीत वगोवन पातकाचे सोयेक सगळें वायट जिवीत पचडपड सगळें सोडून दिवन नवें जिवीत सुरू करपाचो काडवो. बाबडे न्हू आमच्या आई मनाचो उगडास आमी दवरुया. आमकांय बरे भशेन जियोंक आनी बरे भशेन मरूंक फाव कर म्हणून मागुया. आनी बरे भशेन देवाचे कृपेन आमचें जिवीत जाल्लें जाल्यार आनी देवाचे कृपेन आमी हो संवसार सोडलो जाल्यार ह्या आमच्या भयणी बरोबर आनी सगल्या मेल्ल्या भावार्थ्या बरोबर आमकांय एक दीस सासणाचें सूख फावो जातलें. हें सूख ह्या आमच्या भयणीक, हें सूख समेस्तांक आमकां आनी मरून गेल्ल्या समेस्तांक फावो कर म्हणून ह्या मिसांत प्रार्थुया. उबी रावया. देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराचेर नियाड आमी केला, मन्नाचेर नियाड केला. बोरवाशाची मनशां जावंक देवाचें उतर आमकां शिडकायता तें आमच्या मनान दवरलां. पुनर्जिवणपणाचेर आमचो विस्वास आमी दवरला. तर हीच भावना आमची उबारून ह्या दुखांत बुसवण घेवया आनी भावार्थान जियोंक आदार मागून आमची मागणी बापा मुखार उबारुया. ग्रेटा आपल्या जिवितांत आपल्या घोराब्यांत पवित्र सोबेंत आनी समाजांत जायतें बरें करूंक वावुरलें. सोयंबाचे नोदरेन ताचें मरण आमकां समजना. आमकां भावार्थाची नोदर दी आनी ग्रेटाक सगल्या पातकांतली वेगींच मेकळी करून सासणाचें सूख फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. ग्रेटाच्या मरणांत ताचीं गोरचीं काळजां मनाची दूख सोंसतात आनी भोगतात. असल्या वेळार तांकां गोठाय तोखतेली बुजवण आनी शांती दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. ग्रेटा अवचितूच तोरणे पिरायेर ह्या संवसाराक ओतोल्लें. आमची भयण एक दीस जिवी जातली आनी आमी तिका रूप पळयतल्या म्हूण आमच्या काळजांत गोठ रिगोय आनी ह्याच बोरवाश्यान आमी जियोंक बापाचो उजवाड आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे भयणी ग्रेटाक सोर्गीचें सूख मागतना आमच्या मरून गेल्ल्या भावा भयणांक सोर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. मोगाड बापा तो आमचे शरण आनी आमचें बोड तुज्या भुरग्यांची कोतकोतीत मागणी आयकून घे. क्रेटाय आमच्या भणीच्या जिविता पासत आमी तुका आर्गां दिता.
तुज्या आपोवण्यान तुवें ताका तुजेशा आपोवन व्हेल्याय सगळ्या पातकांचें बोगसाणें माफी आनी सुटका दिवन सासणांच्या सुखाचे पूर्ण भागीदार तिका कोर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. Amen. मोशा बांबडीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सोर पुरविरार देवपाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या भगवान वाड्या बापा क्रेटा तुजे द्वेचे सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेसूक आपलो सर्वंडार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो तर तो दयाळ म्हूण सुबेदार कोसाता मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूं आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाका दिनवासूया. वयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर पुरवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मन्नांतलो जीवन जाल्ल्या जेसू वरवीं आमकां बागी पुनर्जिविताचो बोरवासो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां भूस्वण दिता. सर्वेस्परा तुज्या बावार्थ्याचें जिवीत बदलता आनी ते सरना. हे संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता
स्वर्गार सासनाचो निवास तोयार जाता देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारा सांगाती तुझे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरोवन तोरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर, तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडोवन तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगोटूया. सोम्याची सुवामी ओडोकता आनी कासितले पियता, इतले मोठी तू वैभवानी सोर, आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रे तुमीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा, फिलीप नायर आमच्या गोमडी बाबा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकान वाडो. सर्वेस्पराची साकोनी ग्रेटाय विचिका कोको तिका संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली, तशी पयसणाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींची काकूर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन दोर्नता, भाग्यवन जुसे तिचो पती, भाग्यवन सेबास आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावियर,
आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोरवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेलां मोक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरायता. तर आमकां तुज्या उदार काकुडीन सोर पातकांतली सुटार सोराकांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे धर्मतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांतीच्यान एकवटान सांबाळ. तूं सौच येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. कामेकाक मोगान शांती. जेसू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे परमणे हांव पवित्र आत्म्याच्या सहकारांच्या मन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कोड्या रक्ता वरवीं सगल्या आमच्या खोटेपणांतली सरवायटांतली आमकां निवार. सदांच तुज्या आज्ञा पाडोवंक आमकां आदार द्याचे सले वेगळे सरूंक दिस नेरमी नाका. ही देवाची शडई वो मन्नांतलो जिवन जाल्लो जेजू ताणें आपल्या जिविता मरणान जिवणपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां फावो केलें. ह्या शडयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सगळीं सुभागी. सोमिया थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सर्वेस्परा दोयाड बापा, तुझ्या दुतां भोगतां वांगडा आमच्या मेल्ल्यांक स्वर्गारा पळय. तुझे तेसवन मुकम मोड दाखय. सासणांक प्रकाश तांचेर फाकय. सासणांक ताका शांती भोगोय. तुझ्या दुतां भोगतां वांगडा सर्वेस्परा दोयाड बापा. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या क्रेता आमच्या भयणींक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसयक धरून आमच्या ग्रेताच्या आवय बापायक, भावणांक आनी हेर गोच्च्यांक आमी ह्या वक्तार तुका बरीत आमची भावनां आमी दाखोड करता. पातकुराच्या नांवान, म्हज्या नांवान, आमच्या समेस्तांच्या नांवान इगोर्जेच्या वाटेन आमी तुमच्या दुकान वांटो घेता म्हणून आमी दाखयता. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं. सर पुर्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां. ग्रेटा म्हजी भयण जावन आसली एक सोबीत रुपणें, मोगाल, दोयाल, ल्हान उतराचें आनी सदांच दुसऱ्यांच्या आदाराक पावपाचें. हांवची ताच्या मनाची खबर आयकोन आमची सगल्यांची काळजां रोडलीं. आमचे फामिलीन तें जावन आसलें एक खांबो आमच्या गोरेब्याचो. सगल्यांत तांय बरे भाशेन आपलें जिवीत ताणें सारलें. आपल्या इश्टा इश्टिणीचो खूब मोग करी आनी सगल्यांची काळजां जिखून घेतलीं. फेसबुकाचेर पोस्ट आपले रांदपाचे सदांकाल घाली आनी सगोट ताका फेसबूक क्वीन म्हूण पाचाकतालो. आपल्या आवय बापायचो खूब मोग करी आनी फोनाचेर 2 वरां तरी उलोई. म्हणटालें आपल्याक तांची माती फावो जाल्या पुरो, पूण आमची माती फावो ना जाली तुका म्हजे भयणी. आदेवस तुका कोत्ता भयणी आनी सर्गीचें सूख फावो जावंक मागता. म्हज्या सोंपलेल्या भयणीच्या फामिलीच्या नांवान हांव काळजांतान दिनवासतां ही मिसाची भेट भेटयतल्या आमच्या पातिगाराक. देवाचो आशिर्वाद ताच्या वावराचेर मागता. तशेंच गायनांची मांडावळ केल्या सियेनाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. हिंगा आजीर आसलेल्यांक हांव काळजांतान दिनवासतां. म्हज्या भयणीच्या मनाची खबर आयकोन जायतीं जाणां आमच्या दुकान वांटो घेतलो आनी भेट दिली. तशेंच ताच्या घरकाराक, भुरग्यांक, आवय बापायक आनी गोच्च्यांक जेजूची बुजवण आनी गोठाय मागूंक आमची विनवती. केरीत दिनवासतां लंडनच्या शारान ग्रेटाच्या इश्टांनी फंड्स काडपाक आदार केलो. तशेंच आमच्या गोच्च्यांनी आनी जायत्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणांनी आदार केलो म्हज्या भयणीक ताच्या मनाच्या वेळार. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमच्या गोरेब्याचेर मागता. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विसव घेवन तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जोरी कुडी निकिपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो वाडयतात. हे आमचें प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या चाकरणीक शांत विसव मेळूं. तूंच आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतूच तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडान सासनीक प्रकाश भोगूंक तिका पावय.
तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमची भयणीक ग्रेटाक ह्या जिवितांतली आपणा सोरशीं देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमचे भयणीक सोम्याच्या आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन तिका वेगू आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आतां आमी थोडीशी मागणी आमचे भयणी पासत देवाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. म्हणुया, तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजाराच्या फंडार तूं रडलोय सोम्या, आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलाय, आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपलें पाप रडटल्या चोराक तुवें स्वर्ग बासायलोय, आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. म्हणुया, तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यान तिका एकठांय. म्हणुया, तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय. तिका जेजू तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक बसोय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आमी आनी सासणीक जिविताच्या बोरवाशान आमकां धीर दी. म्हणून प्रार्थना आयक आमकां. बाबा भयणांनो, थोडोसो वेळ आमी शांत रावया आनी खरीतपणी हांव पळयतां तुमकां खरेंच तुमच्या ती मोगाची आसलेलें आनी तुमचो अनुभव तांचे बरोबर आसा तो आमकां दाखयता. खरेंच आमकां दूख पडटा आनी ह्या वेळार आमी तिचे पासत मागुया. आनी सगळीं जाणां आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार.
सायबीन माय आमची माय आनी सदांच ती आमकां सांबाळटा आमकां राखता आनी जेन्ना जेन्ना आमी नमान मोरये आनी भाग्यवंत मोरये म्हणटा तेन्ना आमी तिचे लागीं मागता आमचे बरोबर राव सदांच म्हणून तेंच मागणें आयज आमी मागुया आनी सायबीन मायच्या आदीन आमच्या भयणीक आमी करुया. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा वस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर मुती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रार्थुया. तुजे लागीं सर्वेस्परा तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ले चाकोरणेची काकूट कर. आपल्या कोरण्याची तिका शिक्षा दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मोन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यां थंय एकवटायली तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदुतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाबय निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय. Moje mai tai ve toli, ekris sukha bhagivanta, amkwar mariecha sangata, sorkaracho loi toli, आमचे माय काय वेतोळी सोर्गार सोर्गार आमचे माय काय वेतोळी मोजे माय काय वेतोळी पूण केल्या देखून mogacha Jesu oili patka rotoli sorgar sorgar amche mai tai vetoli sorgar sorgar amche mai tai vetoli. I'm sorry that I left you. I know you feel alone. But God told me that He needed me. He called me to come home. In what seemed to be an instant, in the twinkling of an eye, an angel gently took my hand and led me toward the sky.
As I ascended into heaven beyond the pearly gates, angels were rejoicing. Then I saw his radiant face. God's eyes shone down upon me from the glory of his throne. He said, enter into paradise, 'cause heaven's now your home. I fought the fight, I finished the race. Throughout the trial, I kept my faith. No longer do I suffer, my body's been made whole. I'm flying with the angels, and heaven's now my home. God told me not to worry, he said you'd be okay, because eternity's forever, and we'll meet again someday. I fought the fight, I finished the race. Throughout the trial, I kept my faith. No longer do I suffer, my body's been made whole. I'm flying with the angels, and heaven's now my home. I'm flying with the angels, and heaven's now my home.